नवीन बहुमत आता सिद्ध केल्ले आसा. नवीन सीएमाक आमी शुभेच्छा दितातच, पूण त्याच बरोबर गोंयच्या इतिहासा भितर पहिल्याच फावटी अशें जाल्लें आहा की बहुमत फक्त 20 वर्सेस 15 अशे पद्दतीन जाल्लें आसा. 21चे सकल हाज्या पयलीं केन्नाच बहुमत सिद्ध करता आसतना 21चे सकल नंबर केन्ना आसनासलो, पूण पहिल्याच फावटी खाली 20 नंबर रुलींग सायडींनी आपली मेजॉरिटी प्रूव करता आसतना दाखयल्ली आसा. आनी हाजे वयल्यान कळटा की कशें तशें करून हे 20 मेंबर एकठांय जाल्ले आसात. आयज आनीक फावटी काँग्रेस पार्टीक महामहिम गव्हर्नरान निराशा केल्ली आसा की आमी 2017च्या इलेक्शनाक काँग्रेसीक मॅन्डेट दिल्ली आनी तेन्ना आमी मॅडम गव्हर्नरा कडेन सिंगल लार्जस्ट पार्टी ह्या नात्यान आमकां पयली पाचारण करची, पयली आपोवची मेजॉरिटी प्रूव करपाक, सरकार स्थापन करपाक अशें आमी तेजी रिक्वेस्ट केल्ली. पूण आमकां संदी मेळ्ळी ना. तेजे उपरांत आतां परत एक फावटी सेम परत जेन्ना ही संदी मेळ्ळी तेन्ना परत आतांय आमी सिंगल लार्जस्ट पार्टी म्हणून गव्हर्नरा कडेन वचून परत एक फावटी आमी यादय करून दिली की 2017 तुमी सिंगल लार्जस्ट पार्टी आसतना सुद्दां आमकां आपयलें ना, एटलिस्ट आतां तरी आपयात, कित्याक आतां आमी काँग्रेस पार्टी सिंगल लार्जस्ट पार्टी आसा. 3 फावटी गेले आमी सतत रिमांड. पयली दिसा गेले, दुसरे दिसा गेले, 16 गेले, 17 गेले, 18 गेले आनी 18 मॉर्निंग आनी परत इवनिंग गेले, म्हणजे 4 फावटी सरासरी गेले आमी. जेन्ना मॅडम गव्हर्नर जेन्ना आमचें आयकून घेता आसतना ज्या पद्दतीन आमचे कडेन उलयली अशें सगळ्यांक दिसलें की ह्या फावटी आमकां सिंगल लार्जस्ट पार्टी नात्यान पयली चान्स मेळटलो म्हणून, कित्याक तिजें अशें उलोवण्याचें दिसप की आपूण म्हणत की तुमी सारके येयल्ले आसात, टायमार येयले, हें जालें, सगळे तुमी मेजॉरिटीन आसात, सिंगल लार्जस्ट पार्टी आसा, आपूण मानता, सगळे मानून घेतलेले आनी आपूण तुमकां खेळयता म्हणलें. पूण लास्टाक आमकां आपोवपूच जालें ना. परत अल्पमतां आसलेल्या लोकांकच आपोवप जालें, ज्यांनी तांकां संदी दिली उपरांत ज्या पद्दतीन तेमी हे 21 नंबर गाडपा खातीर म्हाका दिसता स्पिकर धरून 21 बाकीचे 20 नंबर हे गाडपा खातीर जे रातचे कितें सर्कस केली, जे रातचे कितें सौदेबाजी केली म्हणूंक शकता आमी, जे तेंचे मुख्यमंत्र्याच्या अंत्यसंस्कारा खातीर जे वरिश्ठ नेते, दिग्गज नेते ते दिल्ली साकून आयिल्ले ते सोपस्कार पूर्ण केले उपरांत बाकी सगळे मागीर रातभर रावन नंबर एकठांय करपाच्या बोवाळाक उरले. आनी पयल्याच फावटी आनी एक फावटी अशें की शपथविधी सोहळो डेटी चेंज जायत गेलो, डेटी मी टायम चेंज जायत गेलो. पयलीं 3 म्हणलो, 4 म्हणलो, 5 म्हणलो, मागीर आफ्टर फिनरल म्हणलें 7 म्हणलो, मागीर 9 म्हणून सांगलें आनी मागीर आमकां ऑफिशियली 11 म्हणलें. आमकां इन्विटेशन येयलें, मॅसेज येयल्यो, सगळ्यो येयल्यो, पूण 11 म्हणून ऑफिशियल सांगून सुद्दां लास्टाक 1:15 का 2:30 जाली. म्हणजे मदीं कित्याक कळाव जालो, जे दिग्गज नेते हांगा येयल्ले ते कितें करी, नंबर नसलेले ते नंबर तयार करपाक करी, जे आंकडे तेंचे कडेन बहुमत सिद्ध करपाक नसलेले तेजे खातीर तो टायम गेलो. हे सगळे गोंयकारांक खबर आसा. आयज असली परिस्थिती तेंचे फुडें येयली, तेंच्या लिडरा फुडें येयली की तेंच्याच घटक पक्ष तेंचे जे तांकां समर्थन दितात, तेंचे बरोबर आसात, तांकां फोडून परत BJP भितर घेवप, भारतीय जनता पार्टी भितर मर्ज करपाचो प्रयत्न जालो. म्हळ्यार खूब कितें तरी आसले तितून बहुमत नसले हे सिद्ध जाता. पण रातभर रावन म्हणटा अशें कशे पद्दतीन कितें कितें हत्यार यूज केले आनी कसो नंबर घातलो ह्या सगळ्याक गोंयची जनतेक खबर आसा. आयज आमकां आनी एक फावटी आमचे कडेन मेजॉरिटी आसून सुद्दां लोकांची मॅन्डेट, लोकांचो कौल म्हणटा असो लोकांनी 17 दिल्लो आनी आजूय आमचे कडेन मेजॉरिटी आसतना सुद्दां आमकां पाचारण करप जालें ना, पयली संदी दिवप जालें ना. आनी जे पद्दतीन आयज सरकार जे आसा, हांवें पयलींच म्हणलां की नवीन मुख्यमंत्री जाला, ताका आमी शुभेच्छा दितात. शेवटी तेणी बहुमत सिद्ध केल्लें आसा आनी तेजे अशें आमची अपेक्षा आसा की जे आतां मायनींग बेल्टांतले पयल्याच फावटी मुख्यमंत्री जाल्ले आसात, जेन्ना मायनिंगाचो इश्यू तेणी आतां मुख्यमंत्री पद हाती घेतले उपरांत जाता तितले बेगीन हो मायनींग जो प्रश्न आसा
जो खाणग्रस्त लोकांचो प्रश्न आसा जो गेली अनेक वर्सां तेमी लांबटेर दवरलो आसा तेन्ना हो CM जाले उपरांत गोंयची एक अपेक्षा आसा, आमच्या लोकांची अपेक्षा आसा, आमच्या आमदाराची अपेक्षा आसा की मायनींग बेल्टाचो CM जाल्ले कारणांनी ह्यो इलेक्शनाच्या पयलीं म्हळ्यार फक्त घोशणाबाजी न करता जनरल इलेक्शन म्हळ्यार लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या पयलीं हो प्रश्न तसाच लावचो आनी खाणग्रस्त लोकांक जो न्याय दिवचो हेच आमची सगळ्यांची विनंती.